नमस्कार दादा. नमस्कार. सो सध्या फोंड्यान बायपोल इलेक्शनाचे वारें जें आसा हे इल्ले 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 म्हाका दिसता सध्या नेट येवपाक लागलेलो आसा. सो तितूंतल्या तितून तुमी आतां एक खंय तरी एंट्री मारलेली आसात आनी कालूच आम आदमी पक्षाची एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सा भितर आमी जेन्ना तांकां विचारलें की फोंड्यान व्यंकटेश नायक जे दादा जे आसा हे तुमच्या भितर येवपाक सोदता काय कितें, जावं तुमचे तेचे कडेन उलोवणें जालां काय कितें. जेन्ना आमी हे ताका विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी तुमची थोडीशी स्तुती बी केल्ली आसा. सो अशे रुमर्स तयार जाल्ले आसा फोंड्यान की दादा आम आदमी पक्षान प्रवेश करता काय ना, हेजे म्हाका आन्सर पयली दी. पयलीं म्हणल्यार जो कालचो जो स्टेटमेंट किंवा जो ब्रेकिंग न्यूज येयला की हांव आम आदमी पार्टी वयता म्हणून, हो ब्रेकिंग न्यूजा फाटल्यान म्हाजे कडेन तरी तसो विशय कांय ना. पूण तेंचे जे फुडारी आसा, एक अंकुश नारंग, प्रशांत नायक आनी तेंचो सेक्रेटरी, अशे खूब जाण म्हाका येवन हे जिल्हा पंचायती पयलीं मेळ्ळे येवन इलेक्शनाच्या पयलीं, मागीर तशेंच तेंगे चालू आशिल्लें म्हाका मेळपाक. पूण हांवें तांकां खंयच होकार दिवना कितें म्हणून की हांव खंयचीच पार्टी जॉयन जाता की आनीक तुमचे बरोबर येता म्हणून. पूण काल वाल्मिकीन सांगता ते वाल्मिकीक कांय खबर ना की तेणी ते म्हाजे कडेन कितें उलोवप चलता काय ना, तें काय तेणी तेंचे कडल्यान कितें कळ्ळां की ह्या विशयाचेर की म्हाका पार्टेन घेवपाचो हेंवूय म्हाका खबर ना. कारण 2022 इलेक्शना पयलीं हांव भारतीय जनता पार्टीचो सदस्य आशिल्लो आनीक तेन्ना हांवें रवी नायकाचो जेन्ना जी एंट्री जाली भुरग्यांची दोगांची, रितेशांची आनी रॉयाची, तेन्ना म्हाका जेन्ना नगरपालिकेचो चेअरपर्सन म्हणून आशिल्लो, म्हाका रिजायन जावपाक लायलो, तेन्ना हांवें रिजायन जावन हांवें भारतीय जनता पार्टी सोडली. भारतीय जनता पार्टी कित्याक सोडली की आमी इतले वर्सां जें काम केल्लें, आमी त्या टायमार जे कडल्यान मार खाल्ले, आमच्या कार्यकर्त्यांनी मार खाल्लो, आनी अशे लोकांक जर घेवन पार्टी जर फुडें वयता जाल्यार ते पार्टी बरोबर हांव म्हाजे मनाक पटना जालें म्हणून हांवें ती पार्टी सोडली. कोणी सत्ता आसतना पार्टी सोडिना, कित्याक सत्तेची फळां खूब खावपाक मेळटा. पूण हांवें सत्ता आसतना पार्टी सोडली की इलेक्शनाक तिकेट मेळपाकूच म्हाका इलेक्शनाक तिकेट मेळची ना अशें म्हणून न्ही, की आमकां आनी थंय स्थान ना. म्हणजे जे आमी कार्यकर्ते ग्रासरूट लेवलाचे आमी काम केल्ले, त्या टायमार आमकां विचारलें सुद्दां ना तांकां घेवचे पयलीं की पार्टीचें डिसिजन तें. आमी तें मान्य केलें. हांव चेअरपर्सनाचो रिजायन जालो आनी हांवें हें धरलें. तेन्ना म्हाका आमच्या समाजाचे नेते किरण कांदोळकार हेणी म्हाका रिक्वेस्ट केल्लो, ते तेन्ना गोवा फॉरवर्डान आशिल्ले. तेणी म्हाका रिक्वेस्ट केल्लो की तुवें गोवा फॉरवर्डान यो म्हणून. हांवें ताका सांगलें म्हाका तिकेट तुमी दिता आसत जाल्यार हांव येता गोवा फॉरवर्डान, ना जाल्यार हांव आसतो बरो आहा. त्या टायमार धरलें की आमी अलायन्स करतले काय न करतले, पूण फोंडा तूं आमचो कॅन्डिडेट आसतलो अशें म्हणून तेणी सांगलें म्हाका. आनी त्या टायमार हांव एक ह्याय म्हणून हांव गोवा फॉरवर्डा बरोबर गेलो. पूण हांव तेंच्या पार्टीक जॉयन जालो ना. गोवा फॉरवर्डाक हांव जॉयन जालो ना, मेंबर म्हणून जॉयन जालो ना. हांव तेंच्या हेजेर व्यासपीठार गेलो. ते म्हाजे हांगा येवन फोंड्या येवन तेणी डिक्लेअर केलें जाहीर सभेक, जी आमी म्हाज्या ऑफिसा कडेन आमी मिटींग घेतली. ते मिटिंगेक तेणी सांगलें की आमचो फोंडेचो कॅन्डिडेट दादा म्हणून. जेन्ना जेन्ना अशें इलेक्शनाचे जे लागीं येवपाक लागलें आनीक काँग्रेस आनीक गोवा फॉरवर्ड अलायन्स आनी तांकां लिमिटेड सीट दिले, त्या टायमार अशें जालें की फोंडा सीट तेणी काँग्रेसीकूच दिलो. ना हांव त्या टायमार न्यूट्रल रावलो. काँग्रेसी वांगडा हांवें काम केलें. आनीक काम करपा टायमार जे काँग्रेसचे कॅन्डिडेटान जे कितें कसो हें करपाचो आशिल्लो तो आमचे कडेन त्या टायमार केलो ना. म्हणजे कशें आसता, थोड्या विरोधकांक विरोधकूच म्हणून दिसता आनी ते विरोध म्हणून दवरतात. ते जाल्लें गेल्लें सोडून जावं. पूण आयज जो कितें पळय रुमर चल्ला आम आदमी पार्टी दादा भितर वयता अशें म्हणून, हें ना. आज फोंडेकारां बरोबर दादा इतलो तेंप आसा. आज हांव नगरसेवक म्हणून जें पद भोगतां हें लोकांच्या विश्वासाचेर भोगतां. कारण हें पद भोगता आसतना लोकांनी पळयलां की म्हाजें काम पळयलां, कितें हांव कित्याक कितें करचो ना हें सगळें फोंडेकारांक खबर आसा. आनी हांव असले गोश्टी केन्नाच करचो ना. कित्याक ही गोश्ट करचे पयलीं म्हाजे जे बरे मागपी लोक आसा किंवा फोंडेचे जे नागरीक आसा, फोंडेचे जे वोटर आसा, तांकां खबर आसा कितें करपा जाय आनी कितें ना तें. आतां फोंडेच्या ह्या इलेक्शनाक खातीर जे बाय इलेक्शन जावपा आसा, हितून खूब जाणांचें अशें आसा की हांव इलेक्शन लडटलो, तूं लडटलो अशें म्हणून. पूण जो एक
तुम्ही पळयलां जो चिंबल हेका जेन्ना पळय विरोध जालो आनी चिंबलचे लोक कशे एक जाले आनी एक जावन तेणी एक ठरयलें बाबा आमी ना हो आमकां युनिटी मॉल नाका अशें म्हण तेणी डिसिजन घेतलें ते थांब रावले. अशे तरेचे जर फोंड्यान जर फाल्यां कितें ठरता आनी जर फाल्यां केतन पाड्डीकर, राजेश वेरेकार की मागीर थंय आदर्श तोरसकर असे खुबशे जाण भुरगे आसा म्हणजे अशे खूब जाण आसा की अशे एक मत जावन फाल्यां जर कितें करपाक गेले जायत न्ही तेजेर सगळ्यांचे वांगडा आसा जाल्यार तितून म्हाजी तरी तयारी आसा. कारण कित्याक की फोंडेकारांक कितें जाय हें सगळ्यांनी बसून समजोवपाक जाय. इवन फाल्यां बीजेपीचे कॅन्डिडेट आहा अपूर दळवी आसा, मागीर आमचो रितेश नायक आसा, मागीर आमचो एडवोकेट नरेन सावयकर आसा, अशें तेंचेय बी आसा. पूण फोंडेकारांक कितें जाय इलेक्शनाक सगळेच वचपाक सोदता पूण फोंडेकारांक कितें जाय हो मेन मुद्दो आसा. आनी हांव आज पर्यंत जो नगरपालिकेन कावन्सिलर म्हणून आसा की हांव म्हाजें जें पयलीं इलेक्शन 2008 जाल्लें 2008 हांव इलेक्शन निवडून येयल्लो तो पर्यंत ते आज पर्यंत म्युन्सिपालिटीचें हांव उदकय पिना आनी म्युन्सिपालिटीचो हॉनरेम आसा पळय न्ही म्हाजे कडेन भुरगे कामां तांकां दिता. कित्याक जें कितें चिंतून हांव म्युन्सिपालिटीन येयल्लो तें म्युन्सिपालिटीन करपाक जालें ना. एकच काम हांवें सक्सेसफूल केलां म्हणटा तें गार्बेज मॅनेजमेंट. जो म्हाजे कडेन गार्बेज मॅनेजमेंट 2008 पर्यंत 2008 नाशिल्लो तो 2017 पर्यंत हांव तेतून आशिल्लो. 2017 आनी मागीर परतो चेअरपर्सन जालो आसतना हांवें ते परतो म्हाजे कडेन सुत्रां घेतलीं. तेन्नाय हांवें गव्हर्नरान आमकां फोंडा सिटी क्लीन आमकां तेन्ना एवॉर्ड दिल्लें थ्रू गव्हर्नर. हें करता आसतना आयज आमी जर चिंतलें जायत न्ही जाल्यार म्हाका इलेक्शन कित्याक जाय हें इलेक्शन कित्याक लडपाक जाय दादान. लोकांक सगळ्यांक दिसता दादान इलेक्शन लढचें, बाकीच्यांक सगळ्यांक दिसता आमी इलेक्शन लढचें, बाकीच्यांक लोकांक दिसता दादान इलेक्शन लढचें म्हणून. पूण कित्याक लढचें कसले गोश्टीक पयशे करपाक कितें करपाक एक आपल्याक स्टेटस घेवपाक आमदार म्हणून कितें करपाक हेजेर पयलीं जाणूवपाक जावपाक जाय की फोंडेकारांक जो कोण इलेक्शनाक रावपाक सोदता तो फोंडेकारां खातीर कितें करूंक सोदता, आयज कितें नीड, फोंड्याक कितें जाय, फोंड्याक कितें करपाक जाय हें पयलीं जाणून जावपाक जाय. आज हांव म्हाजें नांव हेजेर येयले नंतर म्हाका खूब जाणांनी विचारलें दादा कितें करता तूं काय म्हणून, हें कितें येयलें तें सारकें काय म्हणून. हांवें म्हणलें तितूंतलें म्हाका कांय खबर ना कित्याक सद्याक केतन पाड्डीकाराचें नांव चलता काँग्रेसीन वयता म्हणून तेजी एंट्री म्हणून तेवटेन आतां म्हाजेंय नांव येता कोण आनी कोणाचेंय नांव येता अशें खुबशे जाणां कडेन येता. पूण युनायटेड डिसिजन जाले नंतर कितें आनी आतां कशें आसा की फाल्यां सकाळीं जर सगळे पक्ष युनायटेड येयले आनी फाल्यां ते कितें डिसिजन घेतलें, आज हांव काँग्रेसीन जॉयन जालो फाल्यां युनायटेड ते येतकीर तेंगेलें डिसिजन वेगळें कितें जालें जाल्यार फाल्यां वेगळें जातलें. हांव आज आम आदमी पार्टी जॉयन जालो तेणी समज युनायटेड डिसिजन सगळे एकठांय येयले सगळे पार्टी आनी तेंचें डिसिजन जालें ना आमचो हो नाका आमचो तो कॅन्डिडेट. कितें फाल्यां भवितव्य जें आसा हे सगळे पार्टी एकठांय येवन कितें डिसिजन घेतलें तेजेर आसा. दुसरें डिसिजन आसा ते फाल्यां सकाळीं की बीजेपी कोणाक तिकेट दितले ते. हे दोन मुद्दे आहा. बरें सगळे जाण तरी एक जाले आसात आनी जर म्हटलें आसत की दादा तुमी एक तिकेट घेवन जी कोण तिकेट दितलो ती तिकेट घेवन तुमी रावचे जाल्यार तुमी सगळ्या वांगडा आसतले. म्हाका तर तिकेट दिता सगळे मेळोन जाल्यार हांव अवश्य रेडी आसा आनी हांव इलेक्शनाक रेडी आहा. हितून खंय तरी भंडारी समाजाची वोटींग हेवटेन तेवटेन हालतली काय कितें जर तर रितेशाक तिकेट दिली जाल्यार. ना पक्ष पातळीचेर कशें आसा आज भंडारी समाज सुद्दां जो आसा पळय न्ही काम कोण करतलो, काम कोण करपी आसा कितें आसा तेजेर. कित्याक हांव चेअरपर्सन आसतना कितें काम केलें, रितेश चेअरपर्सन आसतना कितें काम केलें, दळवी चेअरपर्सन आसतना कितें काम केलें. आज काम जे लोक जे आसा फोंडेचे ते काम पळयतात, कामाक वोट दिता, कामाक काम करता. तो फुडें बाबा हो काम हो कितें करतलो हो आमकां इजिली अवेलेबल आसतलो काय ना आसतलो, कोण तुका कसल्या कामाक कोण आसतलो, 24 hours जे काम आहा करपाक जाय ते कोण करतलो हें सगळ्यांक खबर आहा. कित्याक हांव चेअरपर्सन आसतना कशें काम केलां म्हाका इतली त्या टायमार म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी कशी चुकली जाल्यार हांव त्या टायमार बरें फोंडें करपाचें आयलें. म्हाज्या टायमार कोवीड येयलो आनी हांव चेअरमॅन आसतना म्हाका कोवीड पॅन्डेमीक जें इयर आशिल्लें तें गेलें आनी त्या टायमार हांवें कितें काम केलां तेवूय लोक जाण. जेन्ना दोन बॉडी गोंयभर गोंयांत खंयच डिस्पोज करपाक घेयनाशिल्ले तेन्ना आमचो चीफ ऑफिसर तेन्नाचो केदार नायक कितें आमी मेळोन त्यो डिस्पोज केल्यो फोंड्यान. त्या टायमार मोठो बोवाळ गेलो की त्यो दोन बॉडी कित्याक म्हणून. ते दोन बॉडी नंतर इतलो इश्यू जालो की म्हाका
शेनवार आसूं सुद्दां म्हाका स्पेशल मिटींग घेवची स्पेशल मिटींग घेतली, जस्टिफाय केलें. कारण आमची स्मशानभूमी ही कॉमन स्मशानभूमी. हेजे पयलीं सुद्दां आमच्या स्मशानभूमीन बांबोळेच्यान ज्यो बॉडी अनआयडेंटिफायड बॉडी आमी म्युनिसिपालिटी डिस्पोज करताले. पुलीस जे आसा फोंडेचे ते खंयची जावं ती खाणेपडची आसूं, ती उसगांवची आसूं, ती मोलयेची आसूं, खंयची अनआयडेंटिफायड बॉडी आसताल्यो त्यो आमच्या हितून स्मशानान डिस्पोज करताले. म्हणजे त्या टायमार म्हाका इतलें आशिल्लें की आमी त्या टायमार सांगलें हांवें की आमी खंयची बॉडी डिस्पोज करूंक शकता, कित्याक दीस इज कम्युनिटी, ऑल कम्युनिटी आमची स्मशानभूमी जी आसा ती आमची एकाच एजी न्ही. तितून आमकां सगळ्यो समाजाच्या लोकांक थंय आमकां पुरपाक, कॅथलिकांक पुरपाकूय मेळटा, मुस्लिमांक करूंकूय मेळटा, आनीक आमकां हिंदू लोकांक आमकां लासूंकूय मेळटा. आमची स्मशानभूमी ही बांदलेली तेन्ना आमचे माजी खासदार रमाकांत आंगले हे जेन्ना आशिल्ले तेंनी तेंचे हितून ती बांदलेली. म्हणजे त्या टायमार कशें आशिल्लें की आमी एक अंडरटेकींग दिल्लें कोणाक, कलेक्टराक, की आमी हांगसर केन्नाच भेदभाव करचे ना. खंयच्याच एका बॉडी डिस्पोज करपाक हाडली जाल्यार आमी खंयचो भेदभाव करना, आमी तांकां अंडरटेकींग दिल्लें आनी त्या बेसिसार आमी ती तेन्ना डिस्पोज केल्ली. ओके, दादाचें जर आमी राजकारण जर पळयलें आसत जाल्यार प्रत्येक कडेन फोंड्या कोणूय म्हणटलो की लास्ट इलेक्शन जेन्ना पात्रांवाचें जालें तेन्ना खंय तरी टर्निंग पॉयंट जो पात्रांव निवडून येवपाक आशिल्लो तो खंय तरी दादा आशिल्लो अशें म्हणून सगळ्याक अजून मेरेन चर्चा आसा. हितून कितपत तथ्य आसा? अशें सिच्युएशन आशिल्लें की आमचो भंडारी समाज सगळो, ते भायर बाकीचे जे रवी नायकाचे वेल्युएस आशिल्ले सगळे, म्हणजे बरे मागपी सगळे फोंड्यान सगळे समाजाचे बालाले एक चान्स ताका दिवन दादा पळय, एक चान्स तूं ताका दी, सगळे भेदभाव कडेन धरून तूं एक न्यूट्रल राव, तूं तुजे कोण लोक आसा तुजे कोण आसा तांकां सगळ्यांक सांग आनी तूं हें कर. म्हणटकीर कशें आसा की राजकारण म्हणजे एकटोच म्हणजे कशी गोष्ट आसा की म्हाजे स्वता पुरतीच वचपाक म्हाजें केन्नाच येना. आज पर्यंत हांव सदींच बॅक फुटार येयला. 2012 तेंच जाल्लें. 2012 हांव सामको एकदम म्हणजे जालें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचें, तेन्ना म्हाका परिकारान म्हाका कमिटमेंट दिल्लें की तुका 2017 आमी टिकेट दितले म्हणून. 2012 तेन्ना 2012 जेन्ना युती आशिल्ली भारतीय जनता पार्टीन मोगोची, ती मदीं जेन्ना पार्सेकर मुख्यमंत्री जालो तेन्ना ती ब्रेकअप जाली. ती ब्रेकअप जाल्या नंतर ताच्या पयलीं आमचे मनोहर पर्रीकर हे देशाचे संरक्षण मंत्री जाल्ल्या कारणान ते गोंयांचे राजकारण सोडून ते सेंट्रलाक गेले. आणि 2017 इलेक्शनाक त्या टायमार असलें की बीजेपी एक कडेन आनी एमजीपी एक कडेन. एमजीपीन ठरयलें की आमचो स्टँडींग एमएलए आहा ताकाच तिकेट दिवपाची, आणि बीजेपीन ठरयलें की आपलो हें आसा म्हणजे आमच्या कडेन आमचो सिनियर हें आसा तेन्ना सुनील देसायाक दिवपाचें. आनी त्या टायमार हांव रावलो. आनी त्या टायमार सुद्दां तशेंच जालें की म्हाका खंय तरी आमचे लोक सगळे थंय येवन कितें तरी निर्णय तुजो तूं चुकता, तूं खंय तरी चुकता, तूं तुजो सारको निर्णय घे. त्या टायमार हांवें वेवस्थीत निर्णय घेतलो. त्या टायमार रिजल्ट दिलो आणि 2022 हांवें रिजल्ट दिलो. ओके, सो जेन्ना गोवा फॉरवर्डान जेन्ना तुमी गेले तेन्ना कितें म्हणून चिंतून गेल्ले तुमी? न्ही, गोवा फॉरवर्डान गेल्ले कशें अशें काम केलें की एक तेणी जे गोवा फॉरवर्डाचे जेन्ना आमचे 2 आमदार निवडून दिल्ले बहुजन समाजाचे, म्हणजे एक नेतो एक उच्च हितूंतल्यान सुद्दां आमच्या लोकांक फुडें व्हरपाक सोदता. आनी त्या बरोबर किरण कांदोळकरूय त्या टायमार आशिल्लो. आनी जेन्ना तृणमूल काँग्रेस गोंयांत येयली आनी एक स्फोटकशें वातावरण निर्माण तयार जालें, आनी जो उठत तो हेवटेन तेवटेन तृणमूला कडेन किंवा आनी गोंयांत वचपाक लागलो, तेन्ना हांवें निर्णय म्हाकाय म्हाजे कडेन तेन्ना ऑफर येयल्ली. आमचे लिडर समाजाचे किरण भाई तेन्ना ते चड लागीं आशिल्ले तृणमूल काँग्रेसीक, तेणी म्हाका ऑफर दिल्ली. ना, हांव म्हणलें ते खंयचे खंयचे लोकांक आमचे फोंडेकार असलें राजकारण एक्सेप्ट करचे ना. खंयची पार्टी येवन जर हांगसर कित्याक कितें करपाक लागली ती आमचे फोंडेकार एक्सेप्ट करचे ना. आनी आज सुद्दां जे हांव निर्णय जो म्हाजो आसा पळय न्ही तो असोच आसा. कित्याक की खंयची पार्टी येवन फाल्यां सकाळीं ती दादा ते पार्टीन वचप, आनी इतले वर्सां हांवें जें काम केल्लें आनी इतलें ती म्हाजें जें श्रेय जें आसा तें कोणाच्या फुड्यान अशें घाण दवरप हें म्हाज्या मनान तरी पटना. पूण तो हांवें आज कळयता की म्हाजे सगळ्या फोंडेकारांक की हांव जें फोंडेकारांक कितें जाय तेंच करतलो. फोंडेकारांक नाका तें हांव केन्नाच करचो ना. ओके, दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी लास्ट एक प्रश्न विचारता तो म्हटल्यारूच फोंडेचें राजकारण सद्या कशें आसा आनी खंयचे दिशेन वयता? फोंडेचें राजकारण तर पळयलेंच न्ही तुमकां सगळ्याक एक कारण बीजेपीन आपली ताकद जी आसा ही फोंड्या लावपाक सुरवात केल्या, पूण अजून मेरेन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक ना.
काँग्रेसीनूय अजून डिक्लेअर करूंक ना, सो कोणाचेच कॅन्डिडेट अजून डिक्लेअर ना. सिच्युएशन कशें आसा, आज SIR चालू आसा, तितूर कितली वोट वयतली, मायनस जातली, कितें जातलें तें 21 तारखे नंतर कळटलें, कितले मतदार उरतले ते. आणि तेजे नंतर कॅल्क्युलेशन तयार जातलें. जर फाल्यां सकाळीं खंयचे कम्युनिटीचे वोट कमी जाले, खंयचे कम्युनिटीचे वोट चड उरले, फाल्यां ते हेजेर नियाळ जातलो. आणि त्या प्रमाणे फाल्यां इलेक्शना वचपाक सगळेच रावल्यात 21 तारखेर. 21 तारखेर जो डेटा येतलो फोंडा मतदारसंघाचो, कितले वोटर्स डिलिशन जाल्यात आनी कितले वोटर्स उरतले, तितून खंयचे वोटर्स डिलीट जाल्या, तो प्रत्येक पक्ष जो आसा तो तेजेर बारीक लक्ष दिवन आसा. आणि तेजे नंतर कोणाक तिकेट दिवप काय कोणाक तिकेट ना दिवप हें ठरतलें. आणि म्हणून आज सुद्दां भारतीय जनता पार्टी सुद्दां जे डिसिजन घेवपाक रावल्या ते म्हाका दिसता की SIR नंतर कळटलें की बाबा वोटर खंयचे आसा, कितले वोटर उरल्या, खंयचे मायनस जाल्या, पंचायतीन कितले मायनस जाल्या, म्युनिसिपालिटी एरियेन कितले मायनस जाल्या, हें सगळें हेजेर नियाळ करून मागीर ते नंतर म्हाका दिसता कॅन्डिडेटाचेर उलोवपाक तयार जातले. ओके. ज्या पद्दतीन म्हणजे फोंडेचें राजकारण सध्या चालू आसा, सो ते कितें आहा ते डिक्लेअर ऑलरेडी थोड्या दिसांनी डिक्लेअर जातलें. सो आतां जरी ज्या पद्दतीन जाय तशी जर तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी जर मेळ्ळी ना आसत जाल्यार 2027 तुमचो कितें विचार आसतलो? ना, हे फाटी हांवें एक ठरयलां कितें म्हणून, सपोज कॅन्डिडेचेर कशें आसा तें पळोवन नाल्यार इंडिपेंडंट वचपाची तयारी हांवें दवरल्या ह्या फावटी हे फाटी. कित्याक हे फाटी जर हें जालें ना जाल्यार फुडें आनी राजकारण करून कांयच फायदो ना. कारण ही ऑपॉर्च्युनिटी कशी आशिल्ली की आमचे कडेन समाजा कडेन सुद्दां आमचें अशें आशिल्लें की सिनियर लिडर आमचो आसा, रवी नायक आसा, ते नंतर दादा आमी तुका पळयता कितें तेजे नंतर, पण तो आसतना तें शक्य नाशिल्लें. पण आज कशें आसा की आज आमच्या समाजाक फुडें व्हरतलो जाल्यार कोणाची तरी गरज आहा. आणि जे टायमार गरज आहा तेन्ना तर आमी बॅकफुटार रावले जायत न्ही. जाल्यार म्हाका दिसता हें म्हणजे समाजा बाबतीन आनी बाकीचे जे कितें फोंडेकारांक कितें जाय आनी फोंडेकारांक जाय तशें करपा खातीर गरज आसा, ते गरजे खातीर हांव ह्या फाटी चड करून इलेक्शनाक रावतलो. म्हणजे जरी तर टिकेट सुद्दां नासली जाल्यार दादा इंडिपेंडंट देंवतले. देंवतलो. ओके, येस, थँक्यू.